आज सकाळी मरे आता भुरगे 3 जाण भुरगे ह्या वाड्या वयले म्हळ्यार हांगा संभाजीनगर दुप्यामळ म्हणटा त्या घरा आसा तेंगे हांगा त्या घरांतले भुरगे 3 जाण भुरगे दोग जाण 6 ते 7 वर्सांचे आनी एकटो 8 ते 9 वर्सां हेजे हितूंतल्यान 3 जाण भुरगे अशे येयले मरे म्हाका दिसता सादारण हांगच्यान 1 किलोमिटर आहा ते घरा आसा ती 1 किलोमिटर आहा तेजे सकयल शेत आसा शेतांतल्यान ही न्हंय आमगेली न्हंय दिसता ती न्हंय आहा ही न्हंय आता हांगा उदक जावं ते म्हाका दिसता अशे भुरगे सांजे मायदा बी येताले दिसता न्हांवपाक कित्याक तेंकां नाल्यार वयवट आसा हेजी आनी ते भुरगे आयले आनी दोग जाण भुरगे बुडले पळय कपडे बी हांगा तेमी कपडे बी हांगा काडून उडयले त्या भुरगे ते देंवोन गेले न्हंयक आनी बुडले दोग जाण भुरगे आनी तो व्हड भुरगो एकटो आसलो तो मागीर धांवोन वचून घरा कडेन तेंकां बाकीची फॅमिली सांगले आनी तेजे नंतर लोक थंयचे धांवोन येयले मागीर फायर ब्रिगेड आयली तेंकां कळटगीर फायर ब्रिगेडीच्या लोकांनी तेका आमगेले हे आसते फायर ब्रिगेडीचे तेमी काडले हांगच्यान आनीक हे भुरगे दोग जाण डेथ जाले त्या टायमार बंदाराची प्लेटी बी कितें काडल्या खरी आजूच म्हाका दिसता बंदारा प्लेटी काडून उदकाचो मातसो लेवल वाडलो आनी उदक हांगा कमी आसले आयज ते मातशें लेवल वाडलेल्यान म्हाका त्या भुरग्यांक अंदाज आयलो नासता म्हाका त्या उदकाचो आनी ते बुडले भुरगे म्हाका एक फ्रेंडान फोन केलो की सकयल उजऱ्यां कोण दोग जाण भुरगे न्हांवपाक गेलोले बुडली म्हण मातशें यो म्हण पळोवपाक सो हांव गेलो थिंगा थंय जाल्यार त्या फ्रेंडान म्हणलें म्हाका की ते बुडलाय मातशें दिश्टी पडटाय जाल्यार पळय उदकांत देंवले तेन्ना मागीर पयलें हांवें उदकां पयलें दिश्टी पडटा काय दिश्टी पडले म्हणटरी हांव मागीर उदकांत गेलो म्हणटरी पयलीं तो ध्रुव म्हणटा तो भुरगो म्हाका मेळ्ळो ताका काडला वयर दिलो आनी मागीर दुसरे भुरगे हांव मागीर सोदपाक गेलो म्हणटरी कितले वर्सां सुमार आसतलो तो एक 5 वर्सां सुमार आसतलो तो उबरलो ना सकयल जमणी आसले आनी दुसरो थिंगा त्या सायडीन आसलो ताका मागीर हांवें वयर काडलो दोनी एके कडेन बुडले हय एके कडेन आसलो पण आशिल्लो ताका जीव बी नाशिल्लो ना जीव ना ना कितले डीप आयले सादारण उदक एक आसतले 3-3.5 मीटर सुमार ओके 3.5 मीटर खोल हितून बुडलो तो दोगांय ते केल न्हू ते वज्रे काणकोण हांगाच्या न्हंयक दोग जाण भुरगे चिमुकले भुरगे आज बुडले डिटेल म्हायती अशी की ऋत्वेक आनीक ध्रुव अशी ते भुरग्यांचे नांव जावन आसात ऋत्वेक हो नंदनगद्दा कारवारचो हो सयऱ्याक सुटी पडल्या म्हणून सयऱ्यागेर रावपाक येयल्लो आनी ध्रुव हो 4 वर्सांचो भाटपाळ हांगचो जे बुडल्या थंयच्यान 4 जवळ अर्द किलोमिटर तांचें घर आसा 3 जाण भुरगे मेळोन घरा कडेन सांगनासतना हांगा न्हांवपाक गेले उदकाचो अंदाज कळनासतना दोग जाण भुरगे बुडले एकलो वयर आशिल्लो ते बुडले म्हूण कळटकीर वयर येना म्हणटकीर तिसरो भुरगो आशिल्लो ताणें धांवत येवन घरा कडेन इन्फॉर्म केलें शेजाऱ्यां कडल्यान आमकां अशें कळोन येता की जो बंदारो आसा वज्र्यां त्या बंदाराच्यो प्लेटी खंय काल काडलेल्यो ताका लागून उदकाचो फ्लो चड येयलो आनी हे बुडले असो तेंचो अंदाज आसा जेन्ना हे बुडले म्हूण कळटकीर त्या भुरग्यांक सांगतकीर सगळे शेजाऱ्यांनी धांवाधांव केली गांवच्या लोकांनी धांवाधांव केली आनी तांकां सोदून काडले आनी तेन्नाच ते गेल्ले आशिल्ले अशें तेंचें म्हणणें आसा नंतर फायर ब्रिगेड आनीक एम्ब्युलन्स येवन तांकां काणकोण हॉस्पिटलांत हाडले पूण ते ब्रॉड डेड तांकां डिक्लेअर केल्ले आशिल्ले वज्रे श्रीस्थळ काणकोण गोवा हांगा 3 भुरगे मेण कडेन न्हांवपाक गेले व्हाळान आनी दोग जाण भुरगे न्हांवपाक गेले ऋत्वेक नंदनगद्दा कारवार हो आपल्या सोयऱ्यांगेर आयिल्लो आनी ध्रुव हो 4 वर्सांचो भुरगो उदकांत न्हांवपाक देंवले आनी उदकांत न्हातना ते वर येना ते पळोवन एक ल्हान भुरग्यान घरा कडेन सांगलें आनी घरा कडची येत जाल्यार ते दोगूय जाण बुडले आनी त्यानंतर गांवच्या लोकांनी तेजे सोदासोद केलो जाल्यार ते दोगूय जाण बुडिल्ले अवस्थेन तांकां मेळ्ळे जेन्ना हॉस्पिटलांत व्हेले तेन्ना तांकां डेथ घोशीत केले इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण